देवदूत आमकां बरी खबरीचे संदेशकार जावंक आपयता. देवदूत ह्या उतराचो अर्थ म्हणल्यार संदेशकार. पवित्र पुस्तकांत आमकां देवदूत देवाची बरी खबर आनी संदेश घेवंक आयलोले दिसता. गाब्रियल दूत जेजू जल्माचो आसा म्हूण बरी खबर घेवन आंकवार मारयेक घेवन येता. तशेंच जोआं बातिस्त जल्माचो आसा म्हूण जाकारियास जोआं बातिस्ताच्या बापायक बरी खबर दिता. जेजू जल्मला म्हूण दूत गवळ्याक बरी खबर दिता. आमी जोण एकलो क्रिस्ती भावार्थी देवाच्या मोगाची, परवशाची आनी संतोशाची खबर दुसऱ्यांक जावंक आपयता. देवदूत भिरांत पयस करता आनी जेजूची शांती दिता. देवदूत चोगली भिरांत पयस काडटा. आमकां भियेव नाका हीं उतरां देवदूताच्या तोंडांतल्यान आयकूंक येतात. जाकारियासाक म्हणटा, कापू नाका. मारीक म्हणटा, भियेव नाका. जुजेक म्हणटा, भियेव नाका. गवळ्याक म्हणटा, भियेव नाका. हीं उतरां म्हणून आमच्या जिवितांतली भिरांत काडून उडयता आनी सदांच देवाचेर विस्वास दवरूंक शिकयता. संकश्टाच्या घडींनी देव आमच्या सांगाता आसा आनी आमकां सांबाळटा म्हूण देवदूत शिकयता. देवदूत जुजेक दिश्टी पडोन बालकाक आनी मारयेक घेवन इजिप्टाक पळोवन वचूंक सांगता. येवचो आसा तो संकोश्ट देव वाटायता. विद्वानाक देवदूत शिटकायता दुसऱ्या वाटेन आपल्या घरा वचूंक. आमच्या जिवितांत आमी सदांच देवाच्या उल्याक उक्ती आसूंक जाय, कित्याक संकश्टाच्या घडींनी देव आमच्या सांगाताक रावता आनी आमकां सांबाळटा. देवदूत आमकां देवाच्या आसण्यांत सदांच रावंक आपयता. आमी नातालाच्या गोट्यांत देवदूत दवरतात. तो एक आमकां उगडास आमी सदांच देवाच्या आसण्या खाल आसांव आनी जियेतांव. देवान आमकां फावो केलोले राखणे दूत आमकां राखता आनी सांबाळटा. आमकां वाट दाखयता. पातळ करिना जावंक आमकां शिटकायता आनी आमचें जिवीत शांतीचें आनी खुशालकायेचें करूंक शिकयता. बालका जेजूचो उलो. आमच्या जिवितांत आमी देवाचे बरे खबरेचे संदेशकार जावंक, देव आमच्या सांगाता आसा म्हूण जाणा जावंक, आपलें आसणें भोगूंक आनी सदांच निर्मळ आनी सादी जावंक बाळूक जेजू आपयता.